हो, लास्ट टाइम जेन्ना जात्रा आसली आमची लयराई देवीची शिरगांव तेन्ना खूब जाण आमचे भाव पिड्ड्यार जाले ते स्टॅम्पेडा खातीर आनी आमचो सप्तक म्हणजे व्हडलो सप्तक आनी गोंयांत जी पयली जात्रा जाता ती वास्कोन जाता पूण खंय तरी दुर्घटना अशी घडपाक जायना आनी पयली घडोकूय ना आनी आमच्या हितून देवाच्या आशिर्वादान घडचीय ना आनी घडपाकूय जायना पूण खंय तरी प्रिकॉशना खातीर आमी एक लोकांचो थंय जाय जाल्यार इन्शुरन्स आमी एक केला न्यू इंडिया इन्शुरन्स वचून आमी एक 20 कोटीचो इन्शुरन्स केला फाल्यां ते कितें तर जालें जाल्यार खंय तरी तांकां एक हातभार लावचो म्हणून आमी तो एक 20 कोटीचो इन्शुरन्स करून दवरलो. This was the first time in the history of Saptak. फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ वास्को सप्तका न्हू गोंयांत आसतलो आमी हे फर्स्ट टाइम आसतले आनी इवन टेम्पल कमिटीन तेंचो स्वताचो तेंच्यांनी इन्शुरन्स केला फ्रॉम हॉटेल सुप्रीम टू लापाज हॉटेल तेंच्यांनी तितलीच एरिया तेंच्यांनी केल्या आमी दोनूय रस्ते घेतले फादर जोज वाज रोड आणि स्वतंत्र पार्क रोड दोन्ही रोड फ्रॉम हिरालाल टू नॅशनल फार्मसी अपना बाजार टू आमचे डायरेक्ट ड्रीमलँडा कडेन. आणि फायराचो सेपरेट कितें इन्शुरन्स घेवपाचो प्लॅनिंग आसा? फायराचो इन्शुरन्स आमचे गार्डन आसा आनी ते आमी एक्चुअली फूड कोर्ट घालपाक जाय पूण ते खंय तरी आमी कोणाक तर कितें थंय कितें सद्या कशें आहा जे गोबी मंचुरियन येता न्हू ते गोबी मंचुरियन कितें जाता ते थंयसरूच भाजता बीन आनी क्लीन करता म्हणून तांकां आमी त्या फूड कोर्टा कडेन आमी शिफ्ट केलेलो आहा थंयसून तेंच्यांनी ते करून हाडपाचें आनी विकपाचें म्हणून पूण थंय काय जावपाक जायना म्हणून आमी थंयसरलो इन्शुरन्स एक 25 लाखाचो इन्शुरन्स केलो म्हणजे ते थंयसर कितें आमची प्रिमायसी जाता ताका थंय काय डॅमेज जावपा ना तेचोय आमी 25 लाखाचो इन्शुरन्स केलो. टोटल ऑफ 20 crores 25 lakhs. या 20 crores 25 lakhs.